नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो विकार पळोवया. 4 वरांच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि भारत भेटेर आयिल्ले रशियाचे अध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांचे मदीं आयज नवी दिल्लीतल्या हैदराबाद हाऊसांत चर्चा जाली. युक्रेन संघर्ष सुरू जाले उपरांत भारत आणि रशिया सेगीत संपर्कात आशिल्ले. पुतीन हांणी ह्या चर्चेच्या वेळार जाल्ल्या घडणुकांची माहिती आपणाक दिल्ल्याची माहिती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिली. राष्ट्रांच्या कल्याणाचो मार्ग शांतींतल्यान वता आणि ह्या मार्गावेल्यान एकचारान मुखार वचूया. सध्या सुरू आशिल्ले यत्न मतीत घेऊन जग परतून एक फावट शांततायेच्या मार्गान वतले असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या वेळार उक्तायलो. विश्व का कल्याण शांति के मार्ग पर ही है. हम सबको मिलकर के शांति के रास्ते तलाशने चाहिए. और पिछले दिनों जो प्रयास चल रहे हैं, मुझे पूरा विश्वास है कि विश्व फिर से एक बार शांति की दिशा में लौटेगा. एक्सेलेंसी, पिछले दिनों विश्व समुदाय के सभी नेताओं से जब भी मेरी बात हुई और उन्होंने जो विस्तार से मेरी चर्चा की, मैंने हमेशा कहा है कि भारत न्यूट्रल नहीं, भारत का पक्ष है और वो पक्ष शांति का है. हम शांति के हर प्रयासों का समर्थन करते हैं और हम शांति के हर प्रयासों के साथ कंधे से कंधा मिला करके खड़े हैं. पूरे विश्व ने कोविड से लेकर के अब तक कई संकटों से गुजरा है. हम आशा करते हैं कि बहुत ही जल्द विश्व को चिंताओं से मुक्ति मिलेगी और एक सही दिशा में प्रगति के राह पर विश्व समुदाय को एक नई आशा पैदा होगी. एक्सेलेंसी, मुझे पूरा भरोसा है कि आज दिन भर हम अनेक विषयों पर चर्चा करने वाले हैं. भारत और रशिया के आर्थिक संबंधों का अधिक विस्तार हो, हम नई ऊंचाइयों को प्राप्त करें. ऐसे बहुत ही आशावादी आउटकम के साथ हम हमारी इस मीटिंग को आगे बढ़ाएंगे, यह बड़ा विश्वास है. भारत भेटेर आयिल्ले रशियाचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांका आयज सकाळी राष्ट्रपती भवनात राजशिष्टाचाराप्रमाणे येवकार दिलो. ह्या औपचारीक सुवाळ्यात राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे सयत हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या कार्यावळीत राष्ट्राध्यक्ष पुतीन हांका मानवंदना लेगीत दिली. रशियाचे अध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांणी आयज नवी दिल्लीतल्या राजघाटाचेर वचून राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हांच्या समाधी थळाचेर पुष्पचक्र ओंपलें. राष्ट्राध्यक्ष पुतीन हांणी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हांच्या यादीक आर्गां ओंपलीं. ह्या कार्यावळी वरवीं भारत रशियाचे इश्टागतीक नेट मेळटलो आनी दोनूय राष्ट्रां मदीं आदराची भावना बळिश्ट जातली अशें राष्ट्राध्यक्ष पुतीन हांणी अधोरेखीत केलें. लोकसभेत आयज दीपम मुद्द्यावेल्यान द्रमुक वांगड्यांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून कामकाजात आडमेळी निर्माण जाल्यो. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी ह्या विशयाचेर उलयतना हो विशय न्यायालयाच्या विचाराधीन आशिल्ल्यान सभाघराच्या कामकाजात कोणेच आडखळे हाडचे न्हय अशें स्पश्टपणान सांगलें. प्रस्नोत्तराच्या वराक कांय मुद्द्यांकडेन वांगड्यांनी सरकाराचें लक्ष वेधलें. सदस्यगण, ये विषय न्यायालय में विचाराधीन है और जिस विषय पर आप बोल रहे हैं उसमें सरकार का कोई विषय नहीं है. ये न्यायालय का निर्णय का विषय है. दिस मैटर इज अंडर सब जुडिस. प्लीज, मैं आपसे आग्रह कर रहा हूं, सदन की कार्रवाई को बाधित नहीं करें. आप अपनी अपनी सीट पर विराजें. ये सरकार न राज्य सरकार का विषय है न केंद्र सरकार का विषय है. ये अदालत के आदेश का विषय है जिसको पालन करना सबके लिए, न्याय का सम्मान करना सबके लिए आवश्यक होता है. मैं आग्रह करता हूं कि अपनी अपनी सीट बजा रहे हैं. राज्यसभेत आयज प्रस्नोत्तराच्या वराक रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी फाटल्या 10 वर्सांत देशांत रेल्वे अपघातांचो आंकडो उणो जाल्ल्याची माहिती दिली. रेल्वेच्या आर्विल्लीकरणा खातीर
सरकार यत्न करता असे सांगून रेल्वेच्या वक्तशीरपणात वाढ झाल्या. 90% गाडयो वेळार चलतात असे मंत्री वैष्णव हांणी सांगले. अगर हम कॉन्सिक्वेंशियल एक्सीडेंट्स की बात करें तो जो 2014 में 135 एक्सीडेंट थे और एवरेज 2004 से 2014 के बीच में 171 एक्सीडेंट थे, वो भी 90% रिड्यूस हो गए हैं. और इसमें और भी फोकस है किस तरह से एक एक पॉइंट पे मेहनत करके उसका रूट कॉज निकाल के उसमें सिस्टमेटिक इम्प्रूवमेंट कर किस तरह से उसको और ज़्यादा सिग्निफिकेंटली इम्प्रूव करें. माननीय सांसद महोदय ने पंक्चुअलिटी की भी बात की. पंक्चुअलिटी में माननीय सभापति महोदय, ओवरऑल पंक्चुअलिटी रेलवे सिस्टम की आज 80% टच कर गई है, जो कि बहुत ही सिग्निफिकेंट अचीवमेंट है. और इसमें रेलवे के करीब 70 डिविजन्स में से 25 डिविजन्स ऐसे हैं जहां पे पंक्चुअलिटी आज 90% से अधिक हो गई है. 20 डिसेंबर दिसा जावपी राज्यातल्या दोन्ही जिल्हा पंचायत वेंचणुकेचे उमेदवार लागी निश्चित झाल्यात. भारतीय जनता पक्षान काल आपल्या उमेदवारांची चौथी वळेरी घोषित केली. मजगती जाहीर जाल्ल्या उमेदवारांची एक बसका प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक आणि मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आयोजित केली. भाजपाच्या डबल इंजिन सरकारान देशात आणि राज्यात केल्ल्या कामाची पावती म्हणून भाजप उमेदवार व्हडा मताधिक्यान जैतिवंत जातले असो विश्वास मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार उक्तायलो. पार्टीन उरलेले सगळे सीट डिक्लेअर केले, तांकां मार्गदर्शन करपा खातीर हांव आयिल्लो. म्हाका विश्वास आसा ज्या पद्दतीन यंग आमी कॅन्डिडेट्स दिल्या, सगळे जाण आपल्या पर्यंत 100% आमी सीट जे दिल्या पळय न्हू ते जिखतले हाची आशा वाटता. भारतीय नौदळाच्या वतीन मुरगांवच्या INS गोमंतक नेव्ही हाऊस वाठारांत नौदळ दिसाची कार्यावळ आयोजित केली. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हे ह्या कार्यावळीक खासा सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. गोयचे फ्लॅग ऑफिसर रियर ॲडमिरल अजय डी थिओफिलस आणि श्रीमती सविता थिओफिलस तसेच नौदळाचे हेर अधिकारी ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. 1971 वर्सा जाल्ल्या भारत पाकिस्तान झुजा मजगती आयोजित केल्ल्या ऑपरेशन ट्रायडंट ह्या मोहिमेचो सन्मान करपा हेतान दर वर्सा 4 डिसेंबर हो दीस नौदळ दीस म्हणून मनयतात. काल ह्या निमतान राष्ट्राच्या रक्षणा खातीर बलिदान दिल्ल्या शहीद जवानांक आर्गां ओंपली. तशेंच हवाई कवायती लेगीत ह्या वेळार जाल्यो. त्या उपरांत रियर ॲडमिरल अजय थिओफिलस हांणी नौदळ दिसा विशीं म्हायती दिली. Marmagoa, the indigenously stealth-guided missile destroyer, was made open to public in January in the port of Marmagoa. On the occasion of Armed Forces Veterans Day, wreath laying was undertaken at the Anjadeep War Memorial at INS Gomantak to honor the selfless devotion and sacrifice of our veterans. The Navy Welfare and Wellness Association, called NAVA, is a voluntary organization of our naval wives. They conduct a variety of community-driven activities for social outreach, empowerment, and support to the naval fraternity. GNA, as you have all seen, has been extremely busy the last year, meeting all operational tasks and logistically supporting our aircraft, ships, and foreign ships. The support in bringing up the combat readiness of our aircraft for Operational Sindoor was humongous. Many of you have been the backbone of these evolutions. GNA has always stood to for helping the state, and we are always ready for any call for civil assistance. परवरेतल्या सेवा रस्त्यांची म्हळ्यारच सर्व्हिस रोडांची कामां एका सप्तकांत पुराय करपाचे निर्देश मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दिल्यात. काल ह्या संदर्भात परवरे मंत्रालयात तांणी संबंधित अधिकाऱ्यांची नियाळ बसका घेतली. ह्या बसकेक परवरेचे आमदार आणि पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हेवूय हाजीर आशिल्ले. ह्या बसकेक मुख्यमंत्र्यांनी परवरेतल्या उड्डाण पुलाच्या कामाचो लेगीत नियाळ घेवन काम बेगोबेग चालीक लावपाचे निर्देश अधिकाऱ्यांक दिले. काल दत्त जयंतीच्या निमतान चिंचोळे भाटल्यातल्या श्री दत्त महाराज देवळात वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन जालें. श्रीच्या दर्शना खातीर भाविकांनी व्हडा प्रमाणात गर्दी केल्ली. सकाळच्यान देवळांत वेगवेगळे धर्मीक कार्यावळी जाल्यो. तातूंत भाविकांनी व्हडा श्रद्धेन वांटो घेतलो. सांजे उसरा मंदिरांत दत्त महाराजांची पालखी प्रदक्षिणा काडपाची कार्यावळ लेगीत जाली. ताकाय भाविकांनी गर्दी केल्ली. इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परतून मेळुया सांजेच्या 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.